फळां आमच्या आहारान आसूंकूच जाय आतां खंयची खावपाची तातूंत आसता कित्याक आमचे कडेन खूब चॉयस आसा आतां सो तातूंत एक कॉन्सेप्ट आसा ताका आमी म्हणटा ग्लायसेमीक इंडेक्स हो एक समजूंक जाय ग्लायसेमीक इंडेक्स म्हळ्यार आमी खंयच्याय खाद्य पदार्थाची तुलना साखरी कडेन करता साखर म्हळ्यार प्युअर ग्लुकोज सो प्युअर ग्लुकोज 100% सो 0 to 100 0 ते 100 पर्यंत आनी जेन्ना 55कूय चड ग्लायसेमीक इंडेक्स आसा ताका आमी हाय म्हणटा किंवा चड आसा आतां थोड्या फळांनी चड साखर आसता चड गोड आसता जे आमी सांगूंक शकता जशें तुमी म्हणलें तातूंत एक आंबो आसा आतेर आसा पणस आसा चिकू आसा आनी केळें आसा हातूंत साखरीचो प्रमाण चड आसता सो हें आमी केन्नाच खावचें ना अशें ना पूण कमी प्रमाणान खावंक जाय वा जाता तितलें टाळूंक जाय सो बरी खंयची फळां जातून ग्लायसेमीक इंडेक्स कमी आसा आनी तातूंत आमकां खूब चॉयस आसा पळोवंक गेल्यार एप्पल पोपाय थोड्यो शिरो दाळीम पेर्स पेरू संत्र सिट्रस फ्रुट्स मोसंबी आतां आवाकाडो म्हणटा आमी बेरीज स्ट्रॉबेरी चेरी ह्यातूनय ग्लायसेमीक इंडेक्स कमी आसा आनी तातूंत खूब एंटी ऑक्सिडंट्स आसता मेन म्हणल्यार 2 गजाली आमी लक्षांत दवरूंक जाय सो चड प्रमाणान समज आमी लो ग्लायसेमीक इंडेक्स फ्रूट खाले एकूच जालें तें कमी प्रमाणान आमी हाय ग्लायसेमीक इंडेक्स फ्रूट खाले जाल्यारूय चलता सो वी हॅव टू डू बॅलन्सिंग आनी एक इम्पॉर्टंट म्हळ्यार फ्रूट ज्यूस म्हळ्यार फळाचो ज्यूस जो करता तो आमी अवॉयड करूंक जाय कित्याक एक ज्यूस करपाक 2-3 फळां वता आनी मेन म्हळ्यार तातूंतलो फायबर वता फायबर गेलो काय साखरीचे जी सर्ज आसा जी वाड आसा ती जप करून जाता सो त्या खातीर फ्रूट ज्यूस पॅकेटांतलो तर अवॉयड करूंकूच जाय इवन फ्रेश फ्रूट ज्यूस जे आमी म्हणटा जे घरा पासून केले ते जाता तितले टाळूंक जाय